नीरज झगडी कित्याक खातीर जाल्ली हय कितें रिजन कितें आहलें झगडी जावपाचें आनी कितें सुरी घेवन मारला तुवें तेचेर म्हणून आयकलां कित्या खातीर सुरी घेवन भोंवताले तूं परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या हांव येयलेलो आसा। सध्या आमी पावलेले आसा कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचेर। कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हणजे कोलवाळे पुलिसांनी काल राती एक एसॉल्ट जाल्लो आसा आनी ह्या एसॉल्टाची तेंच्यांनी एफआयआर सध्या रजिस्टर केल्ली आसा। हेची अपडेट घेवपा खातीर सध्या आमी कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचेर पावलेले आसा। जी इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन सध्या पावल्या ती सध्या अशा तरेन आसा की काल राती 11:15च्या सुमारास कोलवाळे नादोडा रेवोडा ह्या वाठारान एक एसॉल्ट जाल्लो आसा। एक बार आसा संगम बार ह्या संगम बाराच्या फुडल्यान दोग जाण भुरगे जे आसा हे सोरो पिवंक बसलेले आनी सोरो पियेता त्यांच्या भितर आर्ग्युमेंट सुरू जाल्लो हातापाई जाली आनी ह्या हातापायन जो नीरज हरगापुरे जो आसा पळय त्याने थेट सुरी काडली आनी जो विक्टीम आसा पळय भुरगो संतोष बागकर ह्याच्या तोंडाचेर आनी हातीचेर त्याने सपासप वार केल्ले आसात। ह्या हेतून तो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो आसा। इंजर्ड जाल्ल्या कारणान ही गोष्ट जेन्ना कोलवाळे पुलिशेक कळली कोलवाळे पुलिसांनी काल राती त्या स्पॉटार वचून धांव घेतली। धांव घेतल्या उपरांत त्यांच्यानी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी जो एक्यूज जो आसा पळय नीरज हरगापुरे म्हणून हेका सध्या कोलवाळे पुलिसांनी आपल्या ताब्यान घेतलेलो आसा। सध्या हो कोलवाळे पुलिसांच्या कस्टडीन आसा। सध्या ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनी आता ताका थोड्याच वेळान सध्या मेडिकलाकूय व्हेल्ले वयतले। जो इंजर्ड जो आसा संतोष बागकर हेची ट्रिटमेंट सध्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आसली पूण सिरियसली इंजर्ड असल्या कारणान डॉक्टरान ताका प्रिफर केलो जीएमसीन। आता सध्या त्याची ट्रिटमेंट जी आसा ही जीएमसीन चालू आसा। जो विक्टीम आसा पळय त्याच्या तोंडाचेर नाकाचेर व हातीचेर काही वार जाल्ल्या कारणान त्याची ट्रिटमेंट सध्या जीएमसीन चालू आसा। ह्या केसी फाटल्यान ह्या एसॉल्ट केसी फाटल्यान जितली इन्फॉर्मेशन आनीक आमकां मेळटली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे कोलवाळच्यान।